नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। पुर्तुगेज नागरीपण आपणायलेल्या गोवा, दामाव आनी दीवच्या भारतीय नागरिकांक भारतीय व्हिसा व भायर वचूंक परवानगी व ओसीआय कार्डां मेळोवन घेवंक केंद्रान आतां ही रीत आतां सोंपी केल्या। तांणी सरेंडर सर्टिफिकेट दिवचे बदलेक प्रांतीक पासपोर्ट अधिकाऱ्यान ताका ताची पासपोर्ट फाटीं घेतल्या म्हूण जी ऑर्डर दिल्या तिची कॉपी दिवंक जाता। ती दिवन ताच्यान पुर्तुगेज पासपोर्टीचेर व ओसीआय कार्डाचेर आदारून आपणाक जाय आसलेली व्हिसा व एक्झिट परमिशन घेवंक जाता। The centre has simplified the process for Indian nationals from Goa, Daman, and Diu who have acquired Portuguese nationality to obtain Indian visas, exit permissions, or OCI cards. A copy of the passport revocation order will be considered as an alternative document in lieu of surrender certificate for granting visa exit permission on valid Portuguese passport OCI card. This provision will be applicable provided that the person concerned certifies that he/she has not obtained the Portuguese passport fraudulently. This decision was made under the leadership of Prime Minister Narendra Modi and with the approval of Union Home Minister Amit Shah. सरेंडर सर्टिफिकेटीचे बदलेक ताची पासपोर्ट फाटीं घेतल्या ते ऑर्डरीची कॉपी दिवंक जाता म्हूण केंद्र सरकारान ओसीआय सोडटेल्या खातीर जो निर्णय घेतला तो ताचो जीव सू जावपाचो निर्णय आसा म्हूण ओसीआयचो आनी पुर्तुगेज पासपोर्टीचो कारभार चलयतल्यांनी सांगली। आपणाच्यो पासपोर्टी फाटीं घेतल्यार तांकां ओसीआयचो पावंडो मेळचो ना म्हूण लोक भियेलोलो आसा, पूण आतां ताची अडचण सुटावी जाली अशें तांणी सांगलें। फुडें आयकात। The MHA circular accepting revocation of passport as a document to grant OCI status is in tune with a commitment given by the Ministry of Home Affairs to the High Court sometime back in a petition filed by a person of Goan origin. The MHA had told the High Court that they would accept revocation of Indian passport as a document for Goans who take Portuguese citizenship or citizenship of another country. Thereafter, it was said that the circular was under consideration. Now that the MHA has taken a view, it only means that the commitment given to the High Court is being honored. Now, according to me, after having given a commitment to the High Court, it would have been an embarrassment if the MHA had gone back on it. So, I would say that for people who are fearing that in case their passports are revoked, they would not get OCI status, that fear has now been addressed by the central government. Good morning, Goa. म्हजें नांव केनेडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ गोवन्स फॉर गोवा. म्हाका आयज चड खुशी भोगता सगळे गोंयकारांक कळोवंक की जो ओसीआयचो इश्यू आसलो तो आयज सारको सुटावो जालो म्हणून. आयज मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स आनी एक सर्क्युलर काडला आनी सांगला की हे फुडें जांची पासपोर्ट रिवोक जाल्ली तांच्यांनी रिवोक्ड सर्टिफिकेट ओ रिवोक्ड ऑर्डर लावन तांच्यांनी ओसीआय एप्लाय करूंक जाता. ही एक खुशालकायची खबर, कित्याक फाटल्या 2 वर्सां जायते गोंयकार जेन्ना तांची इंडियन पासपोर्ट सरेंडर करून गेल्ले तेन्ना तांची इंडियन पासपोर्ट रिवोक जाल्ली आनीक तांकां ओसीआय कार्डाक एप्लाय करूंक मेळोंक ना. जायते जाण गोंयकार आमचे त्रासान पडलेले आसले आनीक जायते गोंयकार हे फुडें त्रासान पडटले आसले हो इश्यू सुटावो जायना जाल्यार. तर आमची पयले सुवातेर आर्ग देवाक आनीक सगळे आमचे जजीस, एडवोकेट्स, पिटिशनर्स आनीक दुसरे जेणे आमकां एक्टिविस्ट भाव आसले आमचे बराबर आमकां सांगात दिलो हो इश्यू फुडें व्हरोंक. तशीच हांव भोव करून शाबासकी आमचे रिवोक्ड पासपोर्ट होल्डर थोडे जाण आसले फुडें सरलेले
भिरांत ते भियोन आसले बडे बट तरी आसतना तेमी पावल फुडें मारलें कोर्टाचें आनी जायते तेमी पासियेंस काडले आनी जायते ते झुजले ग्रावंडाचेरूय झुजले आझाद मैदानाचेर लोहिया मैदानाचेर आनी शेकी आमकां कोर्टान वचोन ही जैत फावो जालें. आपणाचो व्यवसाय सोडून फकत वावराडी जाल्यात त्या श्रीलंकाच्या कारवारची सुमारा बायले चुचुऱ्यांची परिस्थितीचेर नॅशनल फिश वर्कर्स फोरमाचो जनरल सेक्रेटार ऑलेन्सियो सिमोसियान उजवाड घालो. फावो ते परी कायद्याक पाडो दिनात जाल्यार गोंयांतूय परिस्थिती तीच जातली म्हूण तांणी सांगलें. सद्याक देंवत वेता त्या नुस्त्याचो आंकडो जाता तितले बेगीन राखूंक पावलां उबारूंक आनी फुडल्या वर्सांनी नुस्तेकारांचो दिसपटो गिरात सांबाळून दवरूंक सरकारान नवो कायदो हाडचो म्हूण ताणें विनंती केल्या. आनी जेन्ना आमी फिशरमॅना कडेन एक धाकटी जमा जाली मीट जाली थिंगा आमकां कळलें की हांगाय LED लायट फिशींग चलता आनी तशेंच करून जायती डिस्ट्रक्टीव गियर्स यूज जाता आनी ह्या कारणां खातीर आयज जे नुस्तेकार जे आसा बारीक मच्छीमार जे आसा ते आयज प्रोफेशन सोडून थोडे कामदार जाल्या प्लंबर जाल्या कार्पेंटर जाल्या अशें करून श्रीलंकाची फिशरीज जी फिशींग धंदो जो आसा तो आयज काबार जाता. आयज डीप सी हिंगा फिशींग चलता. डीप सी फिशिंगानूय आयज नुस्तें ना पूण हेजेर सिद्ध जाता की आमकां गोंयान जे कायदो आमी घडलेलो 2016 आनी सबसिक्वेंटली 2017 तो कायदो जो LED लायट बॅन जे आसा ते आजून पासून गोंयांत जावना आनी फाटले सीझन पळयलें जाल्यार हे LED लायट फूल स्विंग आजून पासून चलता इवन आफ्टर द कोर्ट डिरेक्शन. पूण आमी सरकाराक मागता की हे LED लायट फिशींग जे आसा बंद करपाक जाय कित्याक हे आमी श्रीलंका नाजाल्यार दुसरी कंट्री भशेन जावपाक नाका. हे जे नुस्तें प्रोटेक्ट करपाक हे सगळ्याचेर इंट्रस्टेड आहा. बोटकार आसूं या बारीक मच्छीमार आसूं. सो हांव मागता जशें करून आमचो WFFP जनरल सेक्रेटरीन मागला की LED लायट फिशींग बंद करचें म्हणून. I am working with small scale fisher people in the country and we are facing serious threat to displacement, loss of damage, dispossession of the resources, destruction of the environment through these light Percy nets, the lead used lights and everything. It destroy our waters, destroy our livelihoods because small people grab that resource and destroy our resources for other people. In that, small scale people are sufferers. So in that we say, Indian government, very particularly the Goa government and others, should be immediately ban this sun, which will be a similar effect for Indian fishermen, Goa fishermen, and overall small scale fishers in India because of this threat. In Hawaii, we build these sanctuaries or areas of no fish or ban at certain times of the year so that we can continue to multiply the stock and have more fish for our families and our communities. We also do watch and observe and do observations and data collection so that we can better understand what the fisheries or what the fish is doing, what the seaweed is doing, and understand what the coral is doing, and better understand when and where we can fish and shouldn't fish, because sometimes the mating seasons is not a good time. The hatching seasons, we don't fish certain fish in different seasons, and so those are the things that really help build our stock. स्मार्ट सिटीचो 25% वावर अजूनही सोंपोवपाचो उरला देखून या प्रोजेक्टाच्या अधिकाऱ्यांनी हो वावर सोंपोवंक दुसरी तारीख मागल्या. या अधिकाऱ्या आड कोर्टान कंटेम्प्ट पेटिशन घालपाची गरज आसा वो ना हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारलो. तांणी उक्तायलेली मतां तुमच्या मुखार मांडटा. The question of a smart city complete करपाले deadline तेम दिल्ली ती deadline तेगे complete जाला almost 25% work is pending they say.
So now the question comes whether there should be a contempt petition on them. I am तो not looking at contempt petition. I am looking beyond that because a smart city पर दिलो हा यांच्या हातीन. First of all, we'll have to know how smart they are. And ही smart city एम फोंडाक घाल ती एमी. So it is not a question of only contempt petition. यांका मुट्टे direct punishment system करपा जाय. You have to fine on them. जे काम दिलां जे कामाचे पैसे लुटताय तेजे एस्टिमेट काढून डबल द अमाउंट यांक फायन मारपा जाय. नंबर 1 यांक सगळें सॅक करपा जाय. हे आपापल्या घरांतूच जाल्यार काम टायम टू टायम कोनाय. आनी आफ्टर द गव्हर्मेंट स्पेंडिंग क्रोर्स ऑफ रुपीज तितू लूट मार जुमला कोताय. And at the same time, you are not even giving some satisfaction to the people of the smart city. The whole of Goa is becoming into a mess. And a smart city mutti, now everybody knows how smart it has become. So it is not only contempt petition I am looking at. The contempt petition, it will prolong and then drag. These people has to be given instant justice. Instant. Then only these people will, sudrufy. ते जाणाय कितें वर सकल जालें, डिले जालें, life goes on. So I have been always saying this, we need to make one example of these people here. I remember आमगे शेतांनी एक कावडे बिवडे हापाळताले भात. ते कावडे येना जावपाक शेतां मुरे एक बडी एक कावड लायताले मेलोलो. तो मेलो कावड चल म्हणून दुसरे कावड येना आहले. So like that we have to set an example of one of these people, top people. Then only think that fear will come into their minds. Otherwise this thing goes on and on here. May God bless them. स्मार्ट सिटी पणजेन भितर सोदता जाल्यार पुला कडेन न्यू ब्रिज आमचो अतुल शेटू हाते थिंगा आतां लॅफ्ट केल्ले पळय ते पोट होल्स जाले तो पयस सफून गेलो. बाजारान भायर सोशी थिंगा पुलीस स्टेशनाक वयशी थिंगा पोट होल्स. हे बेस्ट लेपो मारून काम केल्या कडेन हो पयसो स्मार्ट सिटीचो पयसो खूंय गेलो. कॉन्ट्रॅक्टराच्या बोल्सान वो कोणाच्या बोल्सान गेला पयसो. ओके हेचेर इन्क्वायरी जावची. सब स्टँडर्ड काम केलां पळय तें तेंचेर पळोवचें पयलें. हे पयल्या पावसान अरे बाबा पणजेकारांनी उठात पळयात कॉन्टेम्प्ट फायल तेजेर मेन म्हणटा तेजेर कॉन्टेम्प्ट फायल करपाचें. कॉन्टेम्प्ट पेटिशन फायल करूंक जाय कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराक हे ब्लॅकलिस्ट करूंक जाय. ते जे गव्हर्मेंट ऑफिशियल अश्युरन्स दितात इवन द मिनिस्टर इवन द चीफ मिनिस्टर तेंकाय हें जावंक जाय कॉन्टेम्प्ट करूंक जाय. कित्याक हे काबार केल्ल्या कोणेन हें कोणाक केलां तुमी. हालीं म्हाका दिसता हे रस्ते बाग केल्या गटर केल्या आनी सिवरेज बाग केल्या ती पायपलायन घातल्या तितून मेन दिश्टी पडटा हें केलां पळय तें कितें आमच्या पावर केबल आनी कम्युनिकेशन केबल ही घातल्या पळय ती ही कोणाच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांचेर घातल्या. टॅक्स पेयरांचेर घालून हे प्रायवेटायज करून अंबानीक आनी अदानीक कम्युनिकेशन अंबानीक आनी लायटीचे अदानीक दिवपाचें आहा. हे तेचे हें आसतलें प्रायवेटायजेशन. गव्हर्मेंट आमचो टॅक्स पेयरांचो पयसो तें काम करून प्रायवेटायजेशन करपाक बसलेल्या कोणें ताका दिवपाचें आनी हेंच जातलें नाल्यार पळय. आनी आमी आहा स्मार्ट सिटी जातली. स्मार्ट सिटी आनीक 2-3 वर्सां कांयच जावपाचेंच ना. पळोवंक गेल्यार ह्याच पावसाळ्याक पळय केल्ले हें जाता पळय ते हे पयसो केला तो इज डावन द ड्रेन. मागता ह्यो जागृत जायात आनी हे बाबा हेचेर आवाज करात आनी गव्हर्मेंटा कडेन विचार. हे 2 वर्सां लिगून आनी कांयच जावपाचें ना. इलेक्शन पावता दुसरें इलेक्शन पावता तेन्ना मातशें सुसेगाद दाखयतले आमी केलां म्हणून. पूण आतां हें टग ऑफ वॉर कोण जावपाचें आहा आनी कोण आहा पळय ते हेचेर मातशी नदर मारची. The question that is posed is whether asking for more time to complete the smart city work after having given a deadline to the court is contempt or not. It is absolutely a contempt of court. But basically, it was well known and the officers and the government knew very well that the time frame that was given that they could never able to complete the work. This was actually trying to hoodwink the court and playing the fool with the court by just passing time. In these circumstances, I believe that the court itself should take very serious view and pull up the officers
as to not to play the fool and try to waste the time of the court. Thank you. वेल्ली बागा वाठारांत उण्या दर्जाचे रस्ते बांदल्यात ते लोकांच्या जिवाक धोक्याचेर तारूंक शकतात म्हूण थंयच्या लोकांक आतां हुस्को जावंक लागला. रस्त्याक पडलेलीं फोंडकुलां सारकीं भरून घेवंक नात आनी हेर उणेपणां आसात तीं लागू जावपी अधिकाऱ्यांचे बेसरमायेचे परिस्थितीचेर उजवाड घालतात. Commuters and locals of Baga Velim have raised serious concerns with regards to the haphazard works done on the roads. The roads have collapsed, exposing a sinkhole, but the authorities have handled the situation by placing a dry coconut palm leaf. The patching of the road is done in a shoddy manner. This has posed a threat to human life. Accident can easily take place on such roads. कोरगांव सुकालवाडा वाठारांत आंब्याचो एक व्हडलो रूख कोसळून पडून 2 घरांक मार बसलो. सुदैवान कोणाक कांयच वायट घडूंक ना. थंयच्या लोकांन उपरांत उजो पालोवपी आनी ताकतिकेची सेवा दिवपी खात्याच्या मनशाक आपोवन हाडले आनी पडलेलो रूख कातरून सगळें निवड केलें. At Sukalwada, Korgaon, a huge mango tree collapsed on 2 houses. As per the residents, due to the gusty winds, the tree fell on top of their house. The loss is estimated around 1 lakh. Fortunately, no injuries were reported. Upon getting a distress, the firefighters quickly reached the spot and cleared the fallen tree. The residents have demanded the government to compensate for their loss. म्हाका सांग कितलेशे डॅमेज जाले आसतले आतां म्हणजे तुमचे जे नळे आनी कितें कितें कितले जाले आसतले डॅमेज? हय न्हू. ओके ओके. आतां तुमी कशे रावतात काय मागीर दुसरे सायडीन बीन रावता? ओके. मागीर रातभर तुमकां पावस बीन पाणी सगळें खाला आयले तर? आं हां. ओके. ते झाड आहले पळय कितले वर्साचे आशिल्ले अंदाज? खूब वर्सां. 11 वरांक पडला. खूप डॅमेज जालें? हय हय. घराचें हें गेलां आनी आमचे 2 घरांचें गेलां आनी सोबून हें गेलें पाकडी कशी सोबून पोपटी ओके. पत्र्याची. तेन्ना पावस बी कितें आहलो? ना काय ना पावस मिस काय ना वारें मेरें. आरामोर रस्त्याचे बाजून कचरो उडयतात तो कोणूच निवड करिनात देखून थंयच्या लोकांक हुस्को जावंक लागला. उक्त्या जाग्याक असो कचरो उडयतात तांकां आरामोलच्या पंचायतीन 25,000 रुपया फारीक करपाची कॅस लायतले म्हूण सांगला. तरी आसतना रस्त्याचे बाजून दिसान दीस कचरो अदिकूच उडोवप चालू आसा. In a concerning matter, the rise of garbage dumping on the roadside taking place in the Arambol village have sparked concerns amongst the villagers. Being a touristic village, Arambol generates 1.5 tons of garbage per day. With no proper garbage management, garbage can be seen piled along the roadside, in water bodies and dumped clandestinely in cultivated fields. The authorities have pointed their fingers towards the shacks and hotels, claiming that they are the major contributors to the issue. युनायटेड क्लब ऑफ बेनावली आणि घडून हाडलेल्या 13व्या काना बेनावली पंचायत कप इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान कुर्तोरी जिमखानान UBD कोलवालेचेर 4-0 गोलांनी चोयत चडून क्वार्टर फायनलान प्रवेश केलो. हो खेळ मंगळारा दीस बाळावली सेंट जॉन बॅप्टिस्ट ह्या मैदानात जालो. खेळाचे पयले घडयेक कुर्तोरी जिमखानान खेळ आपणाचे वाटेन करून अन्सेलम फेर्नांदीसान खेळाच्या 11व्या मिनिटाक जोईताचो पयलो गोल मारलो. त्या फुडें खेळाचो पयलो भाग सोंपचे पयलीं एलिस्टर फेर्नांदीसान आनीक एक गोल मारून कुर्तोरी जिमखानाचो गोलाचो आंकडो वाडयलो. खेळाचो शेवट जायत येताना कुर्तोरी जिमखानाच्या जॉसलन फेर्नांदीसान कोलवाचे क्लाबा आड इकमोतीन खेळ करून 3रो गोल मारलो. ताच्या फाटोफाट एलिस्टर फेर्नांदीसान आनीक एक गोल मारलो. कुर्तोरी जिमखानाच्या एलिस्टर फेर्नांदीसाक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार भेटयलो.
हाकाय बी आमच्या क्लबाच्या नांवान आनीक फावट देव बरें करूं म्हणटा. Kana Benavli Panchayat Cup Inter-Village Football Tournament 2024 organized with the United Club Benavli. Wangos Tournament आमच्या स्पॉन्सर्ड केला जाता विलेज पंचायत काना बेनावली आणि आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच आणि सगळे पंचायत मेंबरांक काळजांतान चडान चड ते बरें करूं म्हणटात. जिखणारा कॅश प्राइज 50,000 रुपया आणि ट्रॉफी हारयतल्यांक कॅश प्राइज 40,000 रुपया आणि ट्रॉफी. आमकां आनीकूय अशें डोनेशनां पावलें आसा ते बरें आख्याच टोर्नामेंट वॉटर स्पोर्ट्स क्लब बारका ताका आमी काळजांतान चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कोबरापुत्रात इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.